भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारा आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागतां. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज समकायूं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 33 verse 20. हे सकाळीच्या वेळा आज देवाची उतराचो आमी नियाळ करया. त्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया. कित्याक सगळी रात ताणें आमकां राखला आनी सांबाळला. हो वेळ सकाळीचो ताणें आमकां फावो केला. ह्या सकाळीच्या वेळ उठोवन ताचें उतर आयकूंक, ताका अर्घा दिवंक, ताका स्तुती करूंक, ताका वाकणूक त्या देवान आमकां योग्य केला. देवाची उतर म्हणटा की आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा. मुखारपणे परतून तो आमचो आदार आनी आमची ढाल. तोच आमचो आदार ह्या सोमाराच्या दिसा. तोच आमचो आदार, तोच आमचे ढाल, तोच आमचें सर्वस्व. तस जाल्यार सोम्याक ह्या सकाळीच्या वेळार आमी ताका अर्घा दिवया, ताका आमी स्तुती करया. आत्मो म्हजो सर्वेस्पराची आज वडवीक घाता. कित्याक ताका आमी अर्घा दिवया. आमी ताका अर्घा दिवंक फावो कित्याक आमकां ताणें जिबी दवरला, आमकां ताणें राखला, आमच्या सांगाता तो आसा. हे सकाळच्या वेळार ताणें आमकां उठयला. त्या जेजू अर्घा दिवन एक गीत आमी गावया सगळे सांगाता मेळून. तुवें केलाय सोम्या विचित्र वय सोम्या सगळ्या म्हज्या जिवितांत. तुवें केलाय सोम्या विचित्र सगळ्या म्हज्या जिवितांत. तुजी दैवीक उतरां कास्ता सर्गांनी संवसारांत. म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता. म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता. ताचे थंय संतोष. म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोसता. रसनेक म्हाका हुंसुबारता. वैभव ताचो प्रकट जाता. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता. म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता. म्हजो आत्मो ताचे थंय संतोष वय पावता. सोम्या रसनेक म्हाका हुंसुबारता. वैभव ताचो प्रकट जाता. प्रत्येक तरान दोन आपुरबायची टेस्टिमनी हांगा आयकवया. ताच्या मागीर आमी प्रॉमिस आमी सांगया. प्रेज द लॉर्ड. हांव ज्योती दुबयतान उलयतां. म्हजी एक टेस्टिमनी दिवंक हांव अशें येता.
कोविडान ती सुमार 18 म्हयने जावन म्हाका काम नातल्लें. ब्रदर प्रकाशाचे दिसा 3 पुटी हांव मागणें आयकतालीं आनी हेरांकय हांव धाडटालीं. म्हाका देवाचेर भरोसो आसलो. एक दीस नातला एक दीस म्हजें मागणें आयकतलो म्हूण. हांव ब्रदर प्रकाशाक म्हजी पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी रिपीट करतालीं. आनी 22 तारखेर हांव मागण्यार आसतना म्हाका इस्कॉलांत कॉल येयलें कामा खातीर. म्हाका मस्त संतोश जालो की देवाक वर्णूंक लागली म्हजे थिंग केल्ल्या येदोडल्या अजापा खातीर. देवाक जावं अर्ग आनी ओकळाप, स्तुती जावं, वंदन, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक, ताच्या कुटुंबाक देवाचेर बेसांव तांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर, तांच्या टिमाचेर पडून दी म्हूण हांव मागतां. हें शुभ वार्ता 1000 लोकांक पावोवन दी म्हूण हांव देवा कडेन मागतां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, महिमा जेजो, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रिटा, हांव कुवेतान उलयतां. म्हाका साक्ष दिवंक जाय म्हज्या मॅडमीचे भयणीचे. हांवें 2 म्हयने पयले ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलेलें तिका लागून. ती कोमान गेल्ली त्या टायमार. आतां ती बरी आसा. ताका लागून हांव धन्या जेजूक थँक्यू म्हणटा आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाकय थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें करूं तांकां सगळ्यांक. आनी म्हजी दुसरी साक्ष आसा, म्हाका कोरोना आयलेले त्या टायमार हांव हॉस्पिटलान आहली. त्या टायमार म्हज्या घोवान पेटिशन घालिल्लें म्हाका लागून ब्रदर प्रकाशाक. हांवूय बरी जावन घरा आयलां. ताका लागून हांव जेजूक काळजांतल्यान थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, आमेन. सांगाता म्हणून म्हणया आमी प्रत्येक तरा म्हणया देवाची उतर वाचची सांगाता म्हणून उचारया आमी. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ, कश्टाक अंताच्या वेळार आदार दिवंक तो सदांच तयार. साम चॅप्टर 68 वर्स 19. सदैव जावं सर्वेस्पर, दिसान दीस आमचो भार तो ववयता, देव आमचो सडवणदार. आयजाया चॅप्टर 40 वर्स 29. थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोळ नातलेल्यांक तो घटाय दिता. साम चॅप्टर 44 वर्स 8. साका आनी पळया, सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुभागी. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 31 वर्स 8. सर्वेस्पर तुज्या मुखल्यान वेतलो, तो तुजे सवय आसतलो आनी तो तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. आपोर बायेची आनी 2 टेस्टिमनी आसा, आयकुया त्या जेजूक आमी अर्घा दिवया. हांव मुंबयतान उलयतां. हांव म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी मम्मी सुमार दीस जावन बरी नातली. तिचें हिमोग्लोबीन 5 रावुल्लें आनी सोडियम आनी पोटॅशियम एकदम उणें आशिल्लें आनी तिका हेवी ब्लिडींग सुरू जाल्लें आनी ते वेग्गी रावोंकूच ना. दाक्तेरां सर टेस्ट केल्यो आनी अखेरीक कोलोनोस्कोपी करूंक सांगलें, इंटेस्टायनाची कोलोनोस्कोपी. आनी ती केल्ल्या वेळार तातूंत कळ्ळें की तिका इंटेस्टायना भितर ट्युमर आसा म्हूण. आनी ताचे सॅम्पल काडून टेस्टाक धाडले आनी ताचो रिपोर्ट पॉझिटिव्ह म्हूण आयलो. आनी दाक्तेरान आमकां जाता इतले बेगी तिची सर्जरी करूंक सांगली आनी तिका दुसरे कॉम्प्लिकेशन्स आशिल्ल्या वरवीं ती हाय रिस्क सर्जरी आनी 5 वरांची सर्जरी म्हूण सांगलें. आमी दाक्तेराचें आयकून सगळीं भाव भयणी एकदम टेन्शनान भरल्याव. ते दाळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन करून सगळें सांगलें आनी आमी ब्रदर प्रकाशाचे मागणें सकाळीं दनपाराचे 3 वरांचे आनी नायट व्हिडिओ सदांय सुखानासतना पळोवन आशिल्ल्याव आनी सक्तां पासत मागून आशिल्ल्याव. ब्रदरान आमकां जेरेमिया 17 वर्सेस 14 आनी जाकोबाचें पत्र 5 वर्सेस 15 आनी जाणवाय 16 वर्सेस 12 म्हणूंक सांगलें आनी आमी सदांय सुखानासतना म्हणून आशिल्ल्याव. सप्टेंबर 7 तारखेर मम्मीची सर्जरी बऱ्या तरान जाली आनी 2 दिसांनी तिका ICUन दवरून मागीर रुमाक शिफ्ट केली. आतां ती बरी जावन घरा पाटी आयल्या. हे येदे व्हडले अजाप केल्ल्या आमच्या धन्या देवाक आमी सगळीं काळजांत अर्गां दितांव आनी आमच्या मम्मी खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक आनी सर येजकांक आमी देव बरें करूं म्हणटाव. देव तांचेर विस्नार बेसावां घालून दी आनी तांच्या वावरान सदांच तांकां राखून दी
आनी तांची सुवार्ता चड आनी चड लोकांक प्रसरूंक तांकां सर्व बेसावांनी बरोवन दी म्हूण मागता. थँक्यू फादर, थँक्यू जिजस, थँक्यू होली स्पिरीट, थँक्यू मम्मा मेरी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमेन. हांव जेसिंता बंटवळतां. म्हज्यो 3 साक्ष्यो दिवंक आशेतां. म्हज्या हाताची सर्जरी जावन 15 दिसां उपरांत हातांत कठीण पडापड सुरू जाली. डॉक्टरा कडेन गेल्ल्या तवड ताणें म्हाका फिजिओथेरपी कडेन धाडलें. पूण चड बरेंपण जावंक ना. कितें करचें म्हूण कळीत नासतना कंगाल जाली. तवड ब्रदर प्रकाशा कडेन हांवें मागूंक सांगलें. तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें. मात्र न्ही सांजेच्या तेरसा वेळारय सांगाता मेळोन मागतालें हांव. एका हप्त्या भितर हाताची दूख मस्त उणी जावन आयली. म्हजो हात आपूण गूण केल्ल्या रस्नाराक काळजांत हांव अर्गां दितां. दुसऱ्यान म्हजें 2 इसवण पडोन बावळ्याच्या हाडांत कठीण दूख आसली. एक हप्तो आमी 3 वरांच्या मागण्यान सक्रामंताच्या आराधना वेळार मस्त मागलें. आतां ताची दूख संपून रावल्या. आनी तिसऱ्यान म्हाका आदल्या हप्त्यांत ताळो दूख आनी मस्त कोंकली सूज जाली. डॉक्टराचे वखद हाडल्यार गूण जावंक ना. सदांय ताप येवन आसलो. आमी मस्त भियेल्यो. तवळ ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड सगळो दीस रिपीट करून मागलें. त्याच संजेर म्हजो ताप आनी कोंकली संपूर्ण गूण जाली. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या दळबाराच्या सुरेस्पराक काळजांत हांव अर्गां दितां. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस, हालेलुया. तशेंच आमचे खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तांच्या ह्या मिसां वावराक देवाची विस्नार आशिर्वाद आनी सदांच देव तांकां बऱ्या भलायकेन सांबाळून दी म्हूण मागतां. थँक्यू जिजस. या सकाळच्या वेळा देवाच्या उतराचो मोठो आमी नियाळ करया. जेरोमे चॅप्टर 1 वर्स 5. आवेच्या कुसव्यांत आसतना तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख असली. तू जल्मोच्या आदीच हांवें तुका पवित्र केला. कित्याक म्हणल्यार आतां सांगता आयकाय. राष्ट्रा खातीर एक प्रवादीक कसो हांवें तुका नेमलो. आतां पळय जॉना प्रवाद्या पुस्तकांत जॉना चॅप्टर 1 वर्स 2 आतां पळय आमी. उठ आनी निनेवेक वच, त्या व्हडल्या शहराक वच आनी ताच्या निवासांच्या खोटेपणाची खबर आज त्या व्हडल्या शाराक वच आनी प्रत्येक तरान थंयसरच्या खोट्यापणा विशयांत तुवें सांगूंक जाय. उठ आनी त्या व्हड शाराक वच आनी थंय तुवें हांवें सांगली उतरां सांगूंक जाय. त्या खातीर जेरोमे 1:5 म्हणटा हांवें हांवें तुका विसरून काडला. म्हाका वळख आसती. कित्याक हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादीक असो हांगा जॉनाक म्हणटा की वच त्या व्हड राष्ट्राक आनी सांग निवासांच्या खोटेपणाची खबर मोजेशी पावला म्हूण तांकां परगट कर. जॉना भायर सरलो पूण सर्वेस्परा मुकलो पळोवन वेचे खातीर तार्शिशाची वाट धरूंक ताणें सोदली. तो जाफाक देऊन गेलो आनी थंय ताका तार्शिशाक वेचे एक तारू मेळ्ळें. कित्याक ताका वचूंक आसता निनिवेक. देवान खंय म्हणलें? निनिवे म्हणलें. आतां हो खंय गेलो? तर्शिया गेलो. हालेलुया. पळया म्हणजे कितलें व्हडलें तें अजाप घडटा. सर्वेस्परा मुकलो पळोवन वेचे खातीर आपले पयशे फारीक करूंक तांचे बराबर तार्शिशाक वचूंक तो तारवार चडलो. पूण सर्वेस्परान दर्यांत एक वादळ उठयलें. पळयात जेन्ना म्हणजे देवाची मांडावळ आमी जायते फुडें इन्कार करता. आमची मांडावळ कित्याक जायते आमी पुरा करता. जेन्ना जेरोमे चॅप्टर 29 वर्स 11 पळया. जेरोमे चॅप्टर 29 वर्स 11. वय तुमचे पासून म्हज्या मनान कसली येवजण्यो आसात म्हूण तुमच्या पासून म्हज्या मनांत कसली येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. कित्याक म्हळ्यार म्हजी मांडावळ वेगळी, तुमची मांडावळ वेगळी. कित्याक आज हांव तुजे दोळे दवरनासा. कित्याक म्हळ्यार आतां निनिवेक वचूंक जॉनाक सांगलें. जॉना वेता तर्शिया. कित्याक निनिवे वचून जॉना नाका आहलें. पळया आतां देव कित्याक म्हळ्यार हांव तुमकां एक घडीच सांगता. लास्ट लॉकडावनाच्या पयले 1 म्हयन्या पयले एका भुरग्यान म्हळ्यार एक 29 इयर्स एका भुरग्यान म्हाका कॉल केल्ले. ब्रदर, म्हजो एक फ्रेंड भायर आसा
आनी ताणें म्हाका आपयला. हांव हांगा बऱ्या कामार आसा आनी हांगाच्यान डबल सॅलरी त्या सुवातेर मेळटा. आनी म्हाका त्या सुवात ताणें आपयला. हांवें वसाचें म्हूण निर्धार केल्लो. सगळें जालां. कित्येक मिस्टेका द्वारी सगळें स्टॉप जालां. आनी हांवें रिजन दिता म्हणून म्हज्या मॅनेजरान म्हणलें, नाका तूं हांगा वचनाका, तुवें बरो स्टुडंट आनी हांगाच तुका बरी सॅलरी आसा, हांगा तुका सगळें आसा, कित्याक तूं थंय वचूंक चिंताय. ताणें कितले सांग हांवें आयकूंक ना आनी म्हज्याच मांडावळा प्रमाणे हांवें सगळें ट्राय करून सगळें जालें. आतां 2 म्हयने हांव फेडअप जावन गेला, टेन्शनार आसा. कित्याक म्हळ्यार इथे प्रॉब्लमा द्वारे म्हाका वचूंक जायना ब्रदर. माग प्लीज वेच्या खातीर. हांव एकच ताका वर्स दिलें, जेरोमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 and 12. देवाची मांडावळ तुजी अशी वेगळी जावन आसा. देवा खुशी आसल्यार तुका तो पावयता, ना जाल्यार तुका हांगाच तो व्हरता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचेनू दीस गेले, दीस पाशार जाले. एक लॉकडावन जावन एका वर्सांनी सेम भुरग्यान म्हाका परतून फोन केले. आमचे व्हिडिओ ताका मेळोंक लागले. पयले आमचे व्हिडिओ नासले, व्हिडिओ ताका मेळोंक सुरू जाले. आनी तो म्हणा लागलो की ब्रदर, जे तुवें दिल्ले वर्ड हांव सदां वाचून रावतलो. जेरोमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 and 12. खंडीत जावन देवाची मांडावळ हांवें युरोप वेची न्हय आसली जावंक फुडें. हांव वचूंक सगळें ट्राय केलें. लास्ट मोमेंट कितें प्रॉब्लम द्वारे म्हजी विजा आनी कॅन्सल जाली. म्हजो इश्टी सॅड जालो, हांवूय सॅड जालो. 10 दिसांनी लॉकडावन सुरू जालें. लॉकडावन तरी म्हाका हांगाच म्हज्या बॉसान घराच काम करून अवकाश दिलो. घराच काम सेम सॅलरी, 1 रुपया म्हाका उणें दिनासतना बऱ्या रितीन म्हाका तेणें आदार दिलो. हांव एका वर्सांतून हांगाच काम करन आसा ब्रदर. अनेक ग्रेट मेरिकल. कित्याक म्हळ्यार हांव काम करता आसतना म्हाका एक बरें चेडूं भेटलें. आमचे काजाराचे सगळे निर्धार जाला आनी बेगीच आमी काजार जावचे आसा. कित्याक हे देवाच्या मांडावळेक हांव केदीच विसरचो ना. कित्याक म्हळ्यार हांव जर त्या सुवातेर गेल्लो, हे 2 वर्सां हांवें घरान बसूंक आसा. कित्याक म्हजे फ्रेंडाचे आसले, कामी गेला, तोय घरा आसा. हांवें घरा बसचें आसलें. कित्याक म्हळ्यार ब्रदर, हांवें पयलीं रिटिडो केल्ली, त्या खातीर हर एक सकाळी हांव मागणें करतालो. हर एक सकाळी म्हज्या काळी जावं म्हज्या देवाक दितालो. आनी देवा तुजी मांडावळ कितें म्हज्या विशयान म्हणून हांव सोदून घेतालो. थोड्या टायमांनी म्हज्या फ्रेंड्साच्या उतराक हांव वळात जाल्ल्या कारणा खातीर ताणें म्हाका ताची चूक ना, ताणें बरें म्हजे विशयी चिंतलें. डबल सॅलरी मेळटा म्हजी आशा आसली, ताची डबल सॅलरी मेळ्ळा आनी इल्लें बरें जातें आसलें म्हूण. त्या खातीर ह्या तुजे देवा लागीं विसरना. त्या कारणान जेन्ना देवाचे उतार म्हाका मेळ्ळे, ताची मांडावळ म्हज्या जिवितान वेगळी जावन आसली. त्या कारणा खातीर हे उसांबोळाय, हे अडकळ्यो, कश्ट, दूख, प्रॉब्लम्स येवन लॉकडावनान म्हाका देवान हांगाच म्हाका फावो ती फुडार, म्हाका फावो ती सांगातीन देवान हांगा विंचून दिली. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. हांगा पळय जॉनाचें जिवीत मुखार वचचें. आणि तुफान दर्यान तितले व्हड जाले की जेन्ना तो तर्शिया वेता आसतना त्या ह्या बोटीर येदे व्हडले तुफान वाडले की तारू फुडतशे दिसले. तारू फुडताशे दिसत. तारू वार उदक बायसतान तारू सगळे उसांबळ जावंक लागले. तारू पडोवंक सुरू जाले. तारवटी भियेले, तारवटी भियाले आणि जण एकल्यान आणि जण एकल्यान आपापल्या देवाक उलो मारलो. आणि तारवाचो बार तारवाचो बार उणो करचे खातीर ताणी आपलो माल दर्यांत उडयलो. जोना सकला देऊन तारवाच्या तळांत गेलो. तारवाच्या तळांत बरी न्हीद काडटलो. आमच्या जिवितान म्हज्या मगोच्या आमी जाय तेवढे बरे गाढ निद्रेंत आसता. आनी उठला तक्षण चिंता, म्हजे मांडावळपण हांवें करचें, म्हाका थंय वचूंक जाय, म्हाका हांगा वचूंक म्हाका तशें करूंक जाय, म्हज्या कशें करूंक जाय. पळय जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16 पळय. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16. तुम्ही म्हाका विंचून काडूंक ना. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी म्हाका विंचून काडूंकच ना, हांवें तुमकां विंचल्यात. तुम्ही भायर सर वचून फोळ दिचे. ही देवाची मांडावळ. परतून या आमी जॉनाचे कंटिन्यू करूया. थंय आड पडून गाड न्हिदेंत आसलो. तारवाच्या तांडेलान ताचे शियोन म्हणले, तू न्हिदून आसाय ते कितें? उठ आनी तुज्या देवाक उलो मार. एकादा वेळार तो आमचो उगडास करीत आनी आमकां वांसयत. उपरांत ताणी एकामेकाक म्हणले, हे वायट आमचेर येवंक कारण कोण? म्हण पळोवंक सोडती घाली. जॉनाच्या पाटीन उडली
आनी जॉनाक विचारले तूं कित्याक अशें करनासय, तुवें कितें तूं चोर गी आनी कितें कित्याक अशें जाला, देवान कितें शिक्षा लायला तेन्ना म्हणटा की म्हजो एक देव असो की तो बळव सर्ग आनी संवसार रचलो देव जावन आसा. आज दर्यो उसांबळ कारण जावं तो देव कित्याक म्हणल्यार हांवें ताचे उतार आयकूंक ना, ताचे उतरां इन्कार केला. ताका दर्यो उसांबळ करता आसा. एक पटी देव तुमचो मोग करता, तो तुमच्या पाठीक लागून आसता, तो तुमच्या लागीं आसता, तो तुमच्या सांगाता आसता. जायते वायट वसूंक तो दिना, थंय कितें अडकळ्यो उसांबळ कितें ना कितें येवन रावता. आमी चिंतात देव आमचें मागणें आयकना, देवान आमकां सांडला, देवान आमकां विचारला, देवान आमकां कश्ट दिला. म्हज्या मोगाचेर 2014 हांव इस्रायल सोड म्हाका येवंक मोन नासलें. हांवें चिंतलें म्हज्या बायल भुरग्यां गांवांत दवरता आनी म्हाका 2 जाणां भुरगीं जालीं, हांव इस्रायलांत रावता. आनी जायतें मोन आसलें कित्याक बरें काम, बरें सॅलरी आसली. त्या खातीर हांवें चिंतलें जाल्यार 6 मंथ म्हज्या भितर उत्सामोळाय सुरू जालें. कितें म्हूण कळीत ना, मोनच ना. आनी हांव जेन्ना भुरग्याक सोड आनी परतून रिएंट्री जावन आसली म्हजी, परतून इस्रायल वता आसतना म्हजें धूव म्हाका पळोवन रडोंक लागलें. एकच कारण, हांव थंयच टर्न जालो. ताका देवाचें उतर म्हणटा की हांगा प्रत्येक तरां पळया, देवाचें उतर म्हणटा की जेरोमिया चॅप्टर 29 वर्स 14 पळय. जेरोमिया चॅप्टर 29 वर्स 14. जेरोमिया चॅप्टर 29 वर्स 14. हांव तुमचे सवे आसलो, हांव तुमच्या सोवे आसलो, तुमकां मेळटलो, तुमकां मेळटलो, उलयता तो सर्वेस, उलयता तोच सर्वेस्पोर. हांव तुमची दशा हांव बदलितलो, तुमची दशा बदलितलो, हांव तुमची वाट बदलितलो. जेन्ना जॉना निनवे वचून देवान सांगलें तो तर्शिया गेलो, परतून देवान उसांबळ दर्यांत आणगले, तांणी ताका दर्यांत उडयले. देवान ताची ती मासली तयार करून दिली. त्या मासली येवन निनिवेच्या तडीर ऑमिट करूंक सुरू केलें. कित्याक ताका वचूंक जाय निनिवेंत आसलें. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाचें देव आमचो मोगाळ, ताची मांडावळ हांवें ती आटापूंक जायना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आज तो देव तुजेर आनी म्हजेर सदांच नदर लावन आसा. त्या खातीर आमकां वेगळे जावंक तो दिना. पळय म्हज्या दुयेच्या एका दोळांतल्या दुखा खातीर हांव म्हजी वाट बदली इस्रायल गेलो, म्हजी विजा कॅन्सल केलो, परतून आयलो, म्हज्या कुटुंबा सांगात हांव रावलो. पळय त्या दीस जावन कंटिन्यू हांव ताबोर आश्रम रिट्रीटेक वता आसलो, थंय हेल्प करूंक वता आसलो आनी जायत्या सुवातेर हांव आदार दिवन आसलो. आज तुमी ह्या युट्यूबार मागणें आयकूंक सुरू जाल्यात. म्हज्या मोगाचें न्हू, देवाची मांडावळ हर एक वेगळी जावन आसा. देवाची मांडावळ आज आमी देवाच्या मांडावळे विशीं चिंतूंक जाय. आमी देवाक क्षीण करचें न्ही, आमी उत्सांबोळ जावचें न्ही, शांत रावया आनी देवाची मांडावळ कितें म्हूण सोदून घेवया. त्या खातीर जॉन 15:16 म्हणटा की तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां वेंचून काडला. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आमच्या जिवितान चड उणें जालां. आमी जायते आमीच चिंतले जावंक ना, जावं फुडें म्हाका थंय वचूंक जाय, हांगा वचूंक जाय, व्हडले व्हडले सपनां पळयले, जावं ना. देवाची मांडावळ कितें तरी वेगळी आसा. जायते मागला, जायते म्हणटात आमी 6 म्हयने तो कंटिन्यू मागून आसा, कंटिन्यू फास्टींग करून आसा, हांव वर्सां मागून आसा, कित्याक म्हाका देवान दिवना. जावं फुडें देवाची मांडावळ ती न्ही. तुवें समाधानान जावं फुडें बऱ्या रितीन आसाचें म्हणून देव तुका हर एक कडेन राखून आसा, प्रोटेक्ट करून आसा, सांबाळून आसा. तस जाल्यार देवाक आज आमी अर्घ दिवया, ताका आमी वाकणया. कित्याक आमचो देव बरो, तो ताच्या भुरग्यांचे दया दाखयता, ताच्या भुरग्याचो तो मोग करून आसा. त्या खातीर सर्ग सांडून तो आमच्या मदें हर एक दीस रावून आसा. तो इमॅन्युएल जावन आसा, तो सासणी खडाप जावन आसा, तो आमचो आसरो जावन आसा, तो आमचो भरवसो जावन आसा. सांगाता म्हणया आमी. तस जाल्यार देवाक सकाळच्या वेळा आमी अर्घ दिवया, आराधन करया. आज ताची मांडावळ कितें म्हणून आमी समजून घेवया. सम्या तुज्या मांडावळा समजून म्हाका कुरपाला पळय, म्हजी मोत उक्ती कर, जाणव हांवें म्हाका तूं बर सोम्या. आनंद सोम्या तुजो गाजता, म्हजो जीव सोम्याची वडवी गाता. आमचो जीव सोम्याची वडवी गावून द्यायच्या दिसा, म्हजो आत्मो ताच्या मोगाचे संतोषून द्यायच्या दिसा. रस्नेक म्हाका उंचुबारता, वैभव ताचो प्रगट जाता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज आमी देवाची मांडावळ कितें म्हणून समजून घेवया. ताच्या कृपेचेर आज आमी हुंदोन रावया, ताचेरच नदर लावन
आयचो दीस आमचो आशिर्वाद असो आनी बेसांव असो जावन दी म्हणून मागया आमेन.